Union Minister of State for Defence Sripad Naik on Sunday said that Irfan Mullah is a good addition to BJP. Naik said that they discussed different development projects that can be done in order to improve the health of the people in Chimbel. He also said they discussed various issues faced by the people of Santa Cruz. Irfan Mullah, BJP member, said that he has discussed various issues such as jobs, health and the playground for the people of Santa Cruz with Sripad Naik. Mullah said that Naik has assured that he would solve these problems at the earliest. आणि एक बरो कार्यकर्तो भारतीय जनता पार्टी मेळा या समाजातलो आम्ही सदांच या समाजाक वयर काढपाच्या दृष्टिकोनातून भारतीय जनता पक्षाचे प्रयत्न असतात आणि आमचे वेगवेगळे येऊचे आणि पळवचे अनुभव घेऊचो आणि सगळ्यांक जे किती खरे आहे ते सांगचे हो आमचा आग्रह सदांच असता आणि आज आमकां अशे सगळ्याकडेन संपर्क दवरून त्यांना भारतीय जनता पक्षाकडेन हाडपी अशे तरेचो एक बरो कार्यकर्तो इरफान बाबाच्या रुपान आमकां मेळिल्लो आसा. काही विषय जे आसात डेवलॉपमेंटाचे तेही चर्चा जाल्या. खंय कितें करपाक जाय, कशे पद्दतीन हो समाज फाटी आसा तेका आमी वयर काडपाक, ह्या संदर्भान आमची चर्चा जाल्या. आनी त्यामुळे आमी वर्कआउट करतात, कशें सगळें अंगार घेवन फुडें वचपाचें जें कितें आसा तें आमी वर्कआउट करतात. काही थोड्या म्हयन्यांनी तुमकां हाजे निश्चीतपणे रिजल्ट कळटले. काही चिमलाचो काही प्रॉब्लेमाच्या जाग्यार मुस्लीम समाज बहुसंख्येन आसा, ते कशे पद्दतीन विकास फुडें वचना, मुख्यमंत्र्यांनी तेंकां आश्वासन दिल्लें आसा आणि ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी आयकून घेतिल्ल्यो आसात. काही भुरग्यांचो ग्रावंडाचो प्रस्न आसा बांबोळेचो, आमचे जे काही 3 TTR आसा ग्रावंड उपयोग करून दिना अशें तांचे सांगप आशिल्ले, हांव ते लगेच पळयतलो. त्यामुळे हेल्थाचे बाबतीन तुमकां कितें कितें जाय, चिंबला कितें जाय, आमी रायबंद्रा OPD हाडटात युनानीची, अन्य सगळ्या आमच्या पॅथीची, तर हाजो उपयोग जातलो. त्या शिवाय एक आमी हेल्थ वेलनेस सेंटर आयुश्याचे आमी चिंबलांत हे करपाक एक तसो प्रयत्न आमी निश्चितपणे करतले, तांकां थंय ताची गरज आसा. आनी वेगवेगळ्या गोंयांतल्या वेगवेगळ्या ठिकाणी जे काही विकासाच्यो काही गोश्टी करपाक जाय, त्यामुळे आमी बरोबर मेळून निश्चितपणे करूया. सरकार आसा आमचे, केंद्र सरकार आमचे आसा, राज्य सरकार आमचे आसा, त्यामुळे तुम्ही बरोबर जर आयले जाल्यार तुम्ही हे करून घेऊ जाय, आम्ही तयार आसात. या संदर्भात आज चर्चा झाली. हाचो मेन उद्देश एकूच, गरज ना आपण परत जागेता की गोंयात आणि देशात एक जो भय निर्माण झाला तो भय कसो काढपाचो लोकांच्या मदीन, आमचे जे लोक आसात त्यांचे कसो भंय काढपाचो, हेजेर चर्चा झाली. इतलेच न्हू, आमचे समाजाचे भुरग्यांक मुखार कशें व्हरप, आयज गोंयांक आनी गोंयकारांक एक संदी आसा की आमचे कडेन येदो व्हडलो मनीस जो केंद्रान काम करता, बाब नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह हांच्या खाला सकल नेतृत्व करता की सबका साथ सबका विकास आनी सबका विश्वास जे स्लोगन आमचे पंतप्रधानान मारला नरेंद्र मोदीन, तेका मुखार व्हरपाचे कार्य जे आसा आयज आमचो श्रीपाद भाऊ गोंयान करता. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट विलियम रॉड्रिगीस पॅन्शन.